कीर्तन 71 उतार प्रायर प्रार्थन तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता म्हाका केदींच लजेक पडोंक दिनाका। तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी मुझे थारान कर। म्हज्या आश्रयाचे खडाप जा, म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा, कित्याक तूं मुझे खडाप आनी मुझे कोटे। म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो, अन्यायाने जुलम करतेल्यांच्या घासांतलो। सोम्या तूं म्हजो बरवसो, म्हजे तरणाटे प्रायेतावन तुजेरच म्हजो विश्वास। जल्मातावन हांव तुजेर पातयेवन आयलां, आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो राखणार, तुजी हांव स्तुती करता सदांकाल। जायत्यांक हांव एक कुना जालां, पूण तूं म्हजो थीर आसरो। म्हजें तोंड भरलां तुजे स्तुतेन, दीसभर तुजे महिमेच्या गितान। म्हजे म्हातारे प्रायेर म्हजो तिरस्कार करिनाका, म्हजे बोळ उणें जाताना म्हाका सोडून घालिनाका। कित्याक म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं उलयतात, म्हज्या जिवाचेर दोळो दवरून आसात ते सांगाता मान्य करतात। ते म्हणटात, देवान ताका सांडला, ताचे पाटीक लागा आनी ताका धरा, ताका निवारतलो कोणूच ना। देवा म्हजे सरशिलो पयस रावनाका, म्हज्या देवा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर। म्हजी निंदा करतेले लजेक पडूं आनी तांचो सत्यानाश जावं। म्हाका वायट करूंक सोदतात ते अपमान आनी तिरस्कार भोगूं। पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो। म्हजें तोंड तुजें नितीवंतपण परगडतले, दीसभर तुजे थारान गाजयतले। सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हांव येतलो, तुजें नितीवंतपण तुजे एकल्याचे मात्र परगडतलो। देवा म्हज्या भुरगेपणांत हांव तूं म्हाका शिकयत आयलाय, अजून पर्यंत हांव तुजी विस्मिता परगट करीत आसां। आतां हांव म्हातारो जाला, केस म्हजे पिकल्यात, देवा म्हाका सांडिनाका। फुडले संततीक हांवें तुजी पदवी परगट करीसर म्हाका दवर। तुजें नितीवंतपण देवा आकाशा पर्यंत पावता, विचित्र कृत्या तुवें केल्याय, देवा तुजे सारको कोण आसा? जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलीं, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय, पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय। म्हजी वडवीक वाडयतलोय आनी परत म्हाका बुजवून दितलोय। म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगा पासत विणो वाजोवन तुजी स्तुती करतलो, किन्नारी वाजोवन तुज्या मानाक गितां गायतलो, इस्रायेलाच्या पवित्र देवा। तुजी स्तुती हांव गायतना वोंट म्हजे उल्हासतले, कित्याक तुवें म्हजी सडवण केल्याय। दीसभर म्हजी जीब तुजें नितीवंतपण परगडतली, कित्याक जाणी म्हाका वायट करूंक सोदले ते लज आनी अपमान भोगूंक पावले। आमेन।